आमदार बाब दादी सालकरान एक वॉर्डान 10-15 करोडाचें काम घेवप म्हटल्यार इट नॉट सो इजी. आमच्या पुराय वास्कोन पासून कितली वर्सां 10 करोडाचें काम जावंक नासलें अख्ख्या वास्कोन. आनी हांव वॉर्डाचें उलयतां. म्हाज्या वॉर्डान तर पावस केल्लो आमदारान 100 कोटीचें काम जालो म्हणून लोक म्हणटाले त्याच्या वॉर्डान 100 करोड हांगा 10 करोड. पूण तेतून कारण कितें आहा, थंयसर सिवरेज लायन आनी तो ग्रावंड आहा म्हणून तो 100 करोड जाले. अशीं कामां केन्नाच जावंक ना. आनी लोकांक जाय आसलीं कामां. तुज्या फाटल्यानूच पळय तूं कशें उदीक ओवरफ्लो जाता ते क्रॉस ड्रेन ना. हे गटर केन्ना बांदलें कोणाक खबरूच ना. तांकांय खबर ना. मे बी स्वराज जावंक नासलो म्हणून तेन्ना हे गटर. पूण खंय तरी आमदारान इनिशिएटीव घेवन वाड्यांनी वॉर्डांनी वचोन बारीक बारीक कामां केली जी कावन्सिलर पासून करूंक पावंक ना. खरेंच तोखणाय करपाची आहा. आनी इलेक्शन लागीं पावलें. इलेक्शन लागीं पावतकच बॅनर येतले, विशीश येतले, गणपती, नरकासूर, शिगमो कितें कितें येतलें. लोकांक फटोवपाचीं कामां. पूण हांगा कशें आहा, लोकांक सांगपाचें गरज ना. हे लोकांक दिसता, वाठारांच्या लोकांक दिसता बाय ही कामां आमदारान केल्या म्हणून. आनी आमी आमच्या कार्यकर्त्यान लोकां कडेन पावोन लोकां कडेन आनीक कितें कामां ती सांगची आनी आमदाराक घेवन वयचो. कित्याक थोड्यांची कितें पर्सनल कामां आसता ती थोडी जायना पूण ते आमदार पावय ना ते. म्हणून हांव म्हणटा आमदार कडेन ती कोणाची बारीक बारीक कामां ती घेवन वयची. कित्याक लोकांक त्रास जावपाक ना. भरपूर कामां जाल्लीं वास्को शहरान येणाऱ्या 4 वर्सान. फुडलीं 5 वर्सान आनीक सारकें ते 100 करोड जे आमकां मेळ्ळा, 100 का 150 कोटी मध्ये 150 कोटी मेळ्ळा आमच्या वास्को खातीर. तेतून आनीक वास्कोचे जातले आनी आमच्या खंयच्या तरी नेक्स्ट जनरेशनाक एक बरें सुंदर वास्को पळोवंक मेळटलें. सेकेंड थिंग, हांगा एक कचऱ्याचो प्रॉब्लम आसलेलो. कचऱ्याचो इशू जो आसा ते कलेक्शन सारकें जायना म्हणून आमी ऑलरेडी 15 गाडयो घेतल्या. आमदारान मिनिस्टरान खंयसर तरी आमकां सहकार दिवन त्यो गाडयो आमी हाडले. आनी आमच्या मनान आसलेले बाबा आमचें कलेक्शन आसा तें गाडयांनी जावचें ना. आमचो कोण तो सफाई कर्मचारी बाबा डबे घेवन भोंवता ताकाय जड जाता. तेचे कडेन जायना. ते टायर फुट्टा, हे डबे फुट्टा म्हणून आमी ती फॅसिलिटी चालू केल्ली. पूण खंय तरी ते आजून तरी सुरवात जावंक ना. हांव एडमिनिस्ट्रेटर आनी आमच्या चीफ ऑफिसराक सांगता बाबा तेचेर खंय तरी लक्ष दिवचें आनी लोकांचे प्रॉब्लम आसा तेचेर सुटावो करचो. सगळ्यां पयलीं हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक इतले पावसान आसून सुद्दां इतले लोक येयले. कित्याक ते आमदाराच्या प्रेमा पोटी येयला. कित्याक आमदार कितें सांगता तें काम आमच्या वार्डान जाता. आज आतां इतलीं वर्सां जालीं. आतां आमचें काम जावपले 6 म्हयन्यान तेणी इतलें काम चालू केलां. आमचे गटर नल्ला कितें बांदपाचें आहा, पेवर्स घालपाचें आहा, सगळें जालें. ते बी आमचे फुडें स्वराज नायक फुडें सरून इनिशिएटीव घेवन आपले सगळे कामां तेंचे कडेन पावयता. हांवूय म्हाजे कडेन कितली जाता तितली हांवूय कामां तेंचे कडेन पावयता. तुमी सगळीं जाणां अशीच सगळ्या घरा वांगडा रावची. आतां ह्या फावटी आमी बरे भरपूर मतान तांकां एक जावन जिखून हाडपाचें आनी फुडली ताका सारकी मिनिस्ट्री मेळपाची अशें आमकां सगळ्यांक दिसता. तशेंच स्वराजाक बी ह्या फावटी आमी कॉन्सिलर करतलोच हो आमचो बेत आसा आनी आमी करतलीच ताका. आनी अशें सांगून सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमदाराचे हांव खुबूच आभार मानता. कित्याक तेणी आमचें इतलें गटाराचें इतलें काम केलां जाल्यार काय आमकां अजून कामां कोणा कडेन उदाहरण वयपाची गरज पडची ना. तरी सुद्दां आमी एकजुटीन काम करतलीं आनी सगळ्या वांगडा रावतलीं. आमी आतां काही दिवसांनी पळयलेलेच आसा. लास्ट आतां 6 म्हयने जाले ह्या स्पेशली ह्या सांसमाळे वाठारांत इतली कामां जाजेच्या हातीन इनॉग्रेट जालां आनी ती कंप्लिटूय जालां. जे मेजर जे 3 नल्ला ह्या वाड्यार आसलेले जे कितलेक वर्सां म्हाका दिसता जाली 40-50 वर्सां हे निग्लेक्टेड आसलेले ते खंय ना खंय आमी आमदाराचे हे दाखोवन दिले आनी खंय ना खंय ते आज इनिशिएट घेवन ते कंप्लीट जाले प्रोजेक्ट. तशेंच हे आज हे बारीक जे गटार हे सांसमाळ्यान जे आसा जे स्टार्टींग फ्रॉम मांगूर टील हे सांसमाळ्यान लास्ट होली क्रॉस सगळ्या कडेन हे गटर्स सामके फूल असे जाम चोकअप जालेले आसा आनी थोडे बांदपाचे रिकन्स्ट्रक्ट करपाची तांकां गरज आसा. कित्याक हांगासर स्कुलांतलीं भुरगीं येता वयता. तशेंच हांगा लोकल पब्लीक हांगा लास्ट बस स्टॉप आसा. सो लोकांचे येवप वचप ह्या एरियान खूब आसा आनी तितले ते आतां आमी हांगा बायट घेता पूण तुमी पळयता आसतले हांगा सगळे सायडीन उदक साठलेलें आसा. सो खूब त्रास जाता. सो हितून खंय ना खंय आमच्या लोकांक सुटावो जातलो. तो लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आनी आमी आमदाराक पळयला ह्या 5 वर्सांनी तेंचो आमी रिपोर्ट कार्ड पळयला. तेंच्यांनी इतली कामां केला की फाल्यां सकाळीं आमी इलेक्शनाक कॅम्पेनिंगाक वयतले. सो आमकां लोकांक चड एक्सप्लेन करपाची गरज आनी थोडे काही एरियांनी आमकां येवपाक तांकां वचपाक पडचें ना. कित्याक इतले हांगासर लोकांची एश्युरन्स आसा. लोक सगळे तेंच्या कडेन आसा. लोक तांकां रावतले आनी परत एकदां तांकां आमी असेंब्लीन धाडटले आनी आशा दवरता की ह्या टर्माक ते मिनिस्टर जावन सक्सेसफुली येतले. सो आमी
देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक खास तेंच्यांनी हांगा आमच्या सांसवाळे मठान इतलो इनिशिएटीव घेतला आनी सगळीं कामां जाता. तशेंच एक पायपलायन आहा जी 15-20 घरां जाले गेले 3 म्हयने जाले सामके सतीत तांकां त्रास आसा. उदकाचो इश्यू इतलो आसा की सकाळचे 3 अडेजांक उठून लोकांक उदक भरचें पडटा आनी लोकांनी आमकां परत कंप्लेन आमी डिपार्टमेंटान कंप्लेन जाले पूण खंय ते मुवमेंट जायना म्हणून खंय ना खंय आमी आमदाराक हो प्रश्न आमचो मांडलो. तेंच्यांनी इन्स्पेक्शनाक टीम धाडली, इन्स्पेक्ट केले आनी आयज खंय ना खंय ऑलमोस्ट 5-10 लाखाचो प्रोजेक्ट जो तेंच्यांनी पास करून घेतला आनी हे उदक सुरळीतपणाने आमी आशा दवरता हितून आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. सो परत एकदां आमी आभार मानता आमच्या आमदाराक कित्याक हांगा विशेश करून ते आमचे सांसवाळे वाठारांत लक्ष दिता म्हणून. विएटनाम पावरफुल आहे ना. हांवें काल पासून लोकमतान प्रेसान सांगला जो विशय आमच्या राजनाथ सिंगजी जे आमचे डिफेन्स मिनिस्टर आसात आनी हाजे पयलीं जे मंत्री आशिल्ले तांणी क्लियर कट सांगिल्लें आसा की दाबोलीम हो कसोच बंद जावचो ना म्हणून. आमकांय खबर आसा म्हणजे सावथ गोवाची लायफ लायन जाल्यार दाबोलीम आनी दाबोलीम उरचो म्हूण आमी एसेंब्लीनूय वारंवार आमी उलयल्ले आसा आनी त्या दृश्टीन आमच्या मुखेलमंत्र्यांनी एश्युरन्स दिल्ले आसा आनी आमच्या मिनिस्टरांनी सेंट्रल मिनिस्टरांनी एश्युरन्स दिल्ले आसा. पूण परत आमी सांगून पासून खंय तरी एक परत तो विशय बेश्टोच एक चाळोवन घालपाचो नाल्यार इन्स्टिगेट करपाचें लोकांक हें चालू आसा. आमी पयलें सांगलां आमचे वास्कोकार पसून आनी मुरगांवकार ह्या एअरपोर्टाचेर आमी खूब डिपेंडंट आसा. आमची इकॉनॉमी ताजेरूच डिपेंडंट आसा आनी आमी खंयच्याच परिस्थितीन आमी आमच्या लोकां बरोबर आसा आनी लोकांचो हो जो मागणी आसा उरपा जाय म्हणून ती आमकांय दिसता आनी ती उरतली आनी लास्ट पर्यंत ताजे खातीर आमी खंयच्याय लेवलाचेर वचून आमी एन्श्युअर करतले की तो एअरपोर्ट उरता. पूण म्हाका आमच्या डबल इंजीन सरकाराचेर विश्वास आसा की हो कसोच एअरपोर्ट बंद जावचो ना आनी आमी ऑनरेबल सीएमाक परत प्रेस करीत आसा की थंयची जी फ्लायट्स आसा पळोवपाक गेल्यार दाबोलीम एअरपोर्टाचेर तांकां सवाय आसा म्हणजे जे ऑपरेटर्स आसा बाकी सगळ्यो फ्लायट्सांची तांकां दाबोलीम एअरपोर्ट करो सवाय भितर आसा जाल्यार म्हाका खंयचेंच कारण दिसना की ताणें हांगा परत येवचें म्हणून. तशें आमी तांकां ऑनरेबल सीएमाकूय सांगलां की दाबोलीम एअरपोर्टाचेर चड फ्लायट्स वाडोवपाचें तुमी हें करात म्हणून. आनी आमकां पुराय विश्वास आसा आमी कोण इन्स्टिगेट करता ताजेर न्ही इलेक्शनाचें वर्स आसा सो हे सगळ्याक इन्स्टिगेट करप चालू आसा. म्हणजे इतलें सगळें सांगतकूच आनी एश्युरन्स कित्याक जाय आशिल्लें म्हाका कळना पूण तरी सुद्दां हांव कॅटेगरिकली सांगता दाबोलीम एअरपोर्ट हो कसोच बंद जावचो ना. आमच्या वास्कोकार नाल्यार मुरगांवकारांक हें आश्वस्त जावपाक पुरो आसपाक जाय की आमचो सरकार दाबोलीम एअरपोर्ट बंद करचो ना आनी तशें कितेंय फुडें म्हणजे हें पसून धरलें जाल्यार पसून आमी आमच्या लोकां बरोबर आसा आनी आमी तो बंद जावपाक दिवचे ना. टेन्थ इयराचे 10 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा. आज जो आमी इनॉग्रेशन स्टार्ट केला तो 3 कोटी 20 लाखाचो आसा आनी बाकीचे रस्ते जे आसा तांचे सगळे मेळून अरावंड 10 कोटीचो टोटल ह्या वॉर्डा खातीर फक्त ह्या वॉर्डा खातीर म्हणजे मांगरांतल्यान हांगा पर्यंत ह्या वॉर्डा खातीर 10 कोटीचे आमी रस्ते सँक्शन करून हाडून वर्क ऑर्डर्स दिले. लोकांक कशें चाळोवन घालप हें काँग्रेसीचे पयलीं पसून आतां पसून तुमी पळयतात ते सगळ्याक कशें लोकांक चाळोवन घालप इलेक्शनाच्या वर्सा आनी ते खंयचे घट्टाण करप सगळ्या हाजे जे उदरगत आज चालू आसा जो डेव्हलपमेंट आज सगळे कडेन चालू आसा. मान्य म्हाका खंय सपोज त्रुटी आसा तुमी आमकां सांगच्यो पूण प्रत्येक गोश्टीक ऑब्जेक्शन हाडप नाका आशिल्ल्या गोश्टीक ऑब्जेक्शन हाडप ही आजूच न्ही जाल्यार काँग्रेसीची ही पयलीं पसून स्ट्रॅटेजी आसा. आपूण कांय करूंक शकले ना आनी दुसरो कोण करता ताका करूंक दिवचें न्ही ही तांची पयलीं पसून स्ट्रॅटेजी आसा. पूण भारतीय जनता पार्टीचो सरकार नरेंद्र मोदीच्या अंडर आज सेंट्रलाकूय आसा आनी जो प्रमोद सावंता अंडर गोंयान आसा ते सगळे आमकां पूर्ण न्याय दितले आनी त्या खातीरूच तुमी पळयतात की परत हांवें कितलेंय उलयल्या पासून जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचोच सरकार येता कित्याक लोकांचो विश्वास ह्या सरकाराचेर आसा, लोकांचो विश्वास ह्या आमदाराचेर आसा, लोकांचो विश्वास मोदीजीचेर आसा. हे सगळे पळोवपाक गेले जाल्यार 27 पसून 30 आमी येतले सीट हाजे बद्दल दुबावूच ना पूण ते खंय तरी लोकांक खटकता. परत एकदा भारतीय जनता सो कशें डिस्टॅबिलायज करप, लोकांक कशें चाळून घालप, लोकांक कशें एजिटेट करप हाजी ही सगळी कारणां आसा. आमी आमच्या लोकां बरोबर आसा
आणि हो एअरपोर्ट कसोच बंद जावचो ना इतली आमी खात्री दितात. अमरीश साहब उनको थोड़ा पीछे मातशे फाटल्यान अशें फाटी सगळे जाणां येतले. इन्स्पेक्शन न्ही आज हे इनॉग्रेशन आशिल्लें ह्या रस्त्याचे म्हणजे फूल सांसमळे भागातले रस्ते आनी हॉटमिक्स करप आनी ताज्या सायडीन आशिल्ले सगळे गटर्स ते बी आमी ह्या एस्टिमेटान घेतिल्ले आनी ताजें आज इनॉग्रेशन आसा. तुमी हांगा पळयलें जाल्यार सगळे गटर्स एक तर धाकटे आसा आनी तातूंत भितर उदक पासार पसून जावंक शकना, परत परत ब्लॉक जाता, वयर येता. सो जेन्ना आमी एस्टिमेट केलो तेन्ना एक बरो गटर आनी रस्तो हो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपा खातीर आमी फुडाकार घेतिल्लो आनी सांसमळ्यांतले सगळे रस्ते रायट फ्रॉम मंगूर टील हांगा म्हणजे ह्या भागातले पुराय रस्ते आमी हॉटमिक्सिंग आमची वर्क ऑर्डर रेडी आसा. आमी इतल्याच खातीर राविल्ले की हांगा सिवरेजीचें काम आशिल्लें, बाकीचे पायपलायनीचें काम आशिल्लें, सो त्या खातीर खंय तरी आमी तें डिप्रेशन जावचें न्ही आनी हॉटमिक्स केल्यार रोखडेंच डिप्रेशन जावन मागीर परतो आमकां करचो पडपाचो म्हणून आमी डिले केल्लो. हे सगळे वर्क ऑर्डर्स रेडी आसा आनी बाय ऑक्टोबर म्हाका दिसता सांसमळ्या ह्या वाठारांतले टोटल रस्ते हे हॉटमिक्स जातले. सो आयज काम जें स्टार्ट जालां तें गटराचें काम स्टार्ट जालां आनी हे 1-1.5 म्हयन्या भितर पुराय गटर म्हणजे जितले लागता तितले गटर्स नवे करून मागीर हॉटमिक्सिंग आमी स्टार्ट करतले. तशेंच एका भागान आतां दुसरें इनॉग्रेशन जाता तें उदकाची पायपलायन, ह्यो पायपलायनी सगळ्यो 50 वर्साच्यो पायपलायन्स आशिल्ल्यो आनी खंय तरी त्यो करोड जाल्या, ब्लॉक जाल्या आनी उदक सारकें येना आशिल्लें. सो ह्यो सगळ्यो लायनी जे नव्यो घालपाचो हें चल्लां ताजेंय इनॉग्रेशन आतां आमी रोखडेंच करपाचें आसा. अशें करून ह्या वाठारांतल्यो म्हणजे उदक, लायट आनी रस्ते हे बरे दवरपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा आनी त्या खातीर सगळे डिपार्टमेंट, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स नाल्यार आमचो मुखेलमंत्री आमकां ह्या खातीर सदांच सपोर्ट करता. गाड़ी पीछे थोड़ा ऐसे सर गाड़ी पीछे बोला तो गाड़ी उठा गाड़ी है बहुत बड़ा भटका है सकल तो नाल फोड़ फोटो